हम तुम्हारे साथ हैं। सिद्धार्थ राउत तुम आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। आणि कोण बुद्रू बरोबर आहे. हम तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हारे साथ हैं। आज आम्ही भारतीय जनता पक्षाचे हे शेळडीचे आमचे कॅन्डिडेटचे फॉर्म भरले आसा. आमचे बरोबर आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आसात, आमचे सरपंच आसात, दोन्ही बाकीचे कावन्सिलर आसात, बाकीचे सगळे कार्यकर्ते, आमचो अध्यक्ष मनोज बाब. हांव खऱ्यांनी मनांतल्यान आभारी आसा आमच्या भारतीय जनता पक्षाक, कित्याक सेकंड टायम म्हाका परत एकदा ऑपॉर्च्युनिटी दिली. आमच्या मंडळ अध्यक्ष, आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक. आनी एक उमेदीची गजाल की हांव ह्या दिसाक आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग स्टार्ट केल्लें आसा. त्या हातूंत बऱ्यांत बरो प्रतिसाद जो आसा तो आमकां मेळटा. एक लोकां मदीं भोंवता आसतना 5 वर्सांक लोकांन आमकां निवडून हाडले, तेजे आमी परत कितें केलें आनी ते कितले लोक खूश आसात ते आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी त्याच बरोबर भोंवता आसतना कितलेशेच व्ह्यूज जे आमच्या भारतीय जनता पक्षाचें काम केल्लें तेंय मेळटा, आमकां आमदाराचें काम केल्लें तेंय मेळटा, प्लस आमकां फुडें कितें करपाक जाय त्यो सुद्दां गोश्टी आमी जाणून घेतात. परतून एकदा तो आयज फॉर्म भरता आसतना हे सगळे आमचे लोक कार्यकर्ते जे आयज हांगा पावल्यात तांकां हांव सगळ्या मनांतल्यान आभारी आसा. आज शेंडले 20th ZP जे आमचे शेंडले म्हणटा आमी ताका भारतीय जनता पार्टीक सेकंड टायम ताका टिकेट दिवन आज सिद्धार्थ बाबाचे जे कामाची पावती आमी म्हणूंक शकता ताका दिल्ली आसा. 5 वर्सां बरें काम केलें आनी ज्यो गोश्टी म्हाका अजूनय लक्षात जेन्ना पयलीं जेन्ना रावलो तेन्ना सांगलेलें की खंय तरी कामां बरी जावपाक जाय लोकां सारकें दिसपाक, आनी तेजे खातीर तेणें ती 5 वर्सां काडटा तेन्ना एकूच विशय की लोकां फुडें जी कामां आसा ती बरे भशेन दाखयल्ली आसा. आनी आज आमी भोंवता तेन्ना बरो प्रतिसाद मेळटा तेन्ना आमी ऑलरेडी आसोळडा विलेज पंचायत कवर केला. शेळड्याचे 4 वॉर्ड जाले आनी आयच्यान बाकीचे वॉर्ड कंप्लीट करून आमचें प्रचाराचें काम चालू जातलें. एवरीडे आमी सकाळीं भोंवता आनी सांजचे कॉर्नर मिटींग घेता. आनी कॉर्नर मिटींग घेता तेन्ना एकूच विशय की खंय तरी लोकां मदीं जे सिद्धार्थ बाबान कितें केलां तें सांगपाचें आनी सिद्धार्थ बाबाचे परतून निवडून येवपाक भारतीय जनता पार्टीचे परतून ZP हांगा जावन साऊथ गोवा परतून भारतीय जनता पार्टीचे सगळे मेंबर इलेक्ट करून खंय तरी फुडें अध्यक्ष डेप्युटी अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे जावपाक जाय म्हणून आमी पळयता. आज प्रधानमंत्रीचे आमी उलोवपाची गरज ना. प्रधानमंत्री आमकां म्हाका दिसता देशां भितर एक बरो फिगर जगां भितर मेळिल्लो आसा. ताका रिस्पेक्ट जे जाता तें आमकां बरें दिसता आनी कार्यकर्ते उत्साह येता. आनी आज प्रमोद बाबांनी आमचे वाठारांत काम केलां, हांवूय आमदार काम केलां आनी तेजे खातीर आमी दोगूय मेळून जे जे आमचे कडेन जाताले जशें पंचायत, ZP, आमदार, गोंयचो सरकार आनी सेंटर सरकार BJPचो म्हण आमकां लोकांक विनंती करता की हे मतदारसंघ जे ZP 20 जरी तरी एक पंचायत कुचळे मतदारसंघात पडना ही केपें मतदारसंघ तेंचोय सरपंच हांगा आसा. सो हे सगळे मेळून आमी तेजे खातीर काम करतले आनी भारतीय जनता पार्टीचे कमळ आमी फुलयतले येता ते 22 तारखेक जेन्ना आमकां कळटलें.